मिस्टर बघाल, तुम्ही एक दोन शब्द सांगा आयचे घटने संदर्भात. आयज जे कितें जालां हांगासर आनी जे सगळे जाण हांगा एकठांय जाले, एका उलोवचेर सगळे जाण एकठांय जाले, जे फाटीं कितें घडलें त्या हाजेर लोकांक खुबशे मनांतल्यान खूब जाणांक इच्छा आशिल्ली की आपले प्रतिक्रिया हांगासर हें करची, सगळ्यां मदीं दवरची. सगळे जाण हांगा आयल्या आनी ते जे पळय भायर जे आमचे ऑल ओवर गोवा आसा, जे भंडारी समाजाचे आसा, ते सगळे जाण तांकां एक अशी उमेद आसली की आमच्या मार्फत कितें तरी एक बरें पॉझिटीव कितें तरी येवचें. आमी सगळे जाण हांगा एकठांय जाले, आमी म्हण एडवोकेट्स हांगासर एकठांय जावन जो आमी हांगासर सगळ्यांनी मेळोन जे आमी कंट्रोल केले, सगळ्यांनी आमकां त्या भशेन सारके जे आमी कितें म्हणटा तें तांकां पटलें आनी एकमतान जे आमी हांगासर निर्णय घेतले, जे आमच्या देवस्थाना खातीर, जे रुद्रेश्वर देवस्थाना खातीर, जे भंडारी समाजांक जे कितें जाय, अशेंच न्ही की आनी कितें तांचे मनान आसतलें ह्या फुडें जाल्यार ते आमी फुडें अशीच आमी एक एकठांय येवन हाचेर आमी कितें तरी तोडगो काडटले आनी देवस्थान जें आसा तें आमी सारकें प्रोटेक्ट करून ह्या फुडें वतले. म्हणून आमी ह्या उद्देशान सगळ्यांक हांव देव बरें करता करूं म्हणटा की हे सगळे गोंयभर जे भंडारी समाज आमचे आसा ज्ञाती बांधव, तांकां तांचे जे पळय आसा ते विचार आमी इनडायरेक्टली आमी तुमच्या मुखार हांगा दवरले. देव बरें करूं म्हणटा.